जशें तुमी जाणात आयच्या दिसा आमी मागता सियोली वारादा पासत जे सकाळीं 9:15 मीस आमी भेटयला आनी आतां आमचे मदीं तुमी आसात पणजे वरादाची बाबा भयणां आनी आमचे गवळी ह्या 4 वरांच्या मिसाक आनी फकत तुमकां कळूंक पणजे वरादात काल येतात त्यो फिरगोजो बांबोली शोरांव ग्रासा शोरांव सान बर्तोलोमेव कारांजाले मेर्सेश पणजे रिबांदार सांताक्रूज सांतनेज आनी तालिगांव बाबा भयणीनो तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान ह्या वरादाच्या पणजे वरादाच्या गवळी बाबांक पाद्रींक मोठवाशांक तुमकां लौकिकांक हांव मोगाचो येवकार दितां आनी ही मिसाची भेट आमकां हे नोवेन सगल्यांक ओतमीक फायद्याचें पडचें म्हूण हे आमचे खरे काळजाचे आवंडे तर सगळे ल्हानविकायेन भोक्तीन आनी ओतम्याचे उर्बेन हे मिसाचे भेटेन आतां आमी वांटो घेवया आनी भोव करून हे कठीण परिस्थितीन आमी जियेता तेन्ना एकामेकाक उखलून धरून मागण्याचो आदार एकामेकाक दीत रावुया हेंय बी आमच्या मिसांत धरून एकामेका पासत मागुया. भावा भयणीनो बाग्योंत जुजे वाजाची परबेची तयारी चालू आसा. आयज नोवेनांचो 4थो दीस. बोरी बागिवंत आनी देखिवंत कुटुंबा कुशी जिवंक जेजूची आमकां निबेल गरज. आमच्या कुटुंबाचो वडील कसो जेजूनच थंय जिवंक जाय आनी कुटुंबाचे वांगड्यांक चलूंक जाय. हे मनांत दवरून सगळीं आमी उबी रावून मिसाक सुरवात दिवन गीत गावया. तुजें कुटुंब एकठांय जाता. आमचे मोदें जेजूक धाडटाय बोग ओळखून दिन वाचताकून आपले तुवी तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोग उचारता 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 सगल्या मनशाक काळजान मरून दोगी आपली करून जेजू सोर्बीत अवकारू जेजू वरवीं जिवीत सोरू तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोग उचारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोग उचारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज बागियोन जुजे वाजाच्या नोवेनांच्या 4थ्या दिसाक आमी आसा. आयच्या नोवेनांक
आमी विशय घेतला तो म्हणल्यार बऱ्या बागीवंत आनी देखीवंत कुटुंबाची वांगडी कशी वावुरतना आमचेशी राव. आमचे दर एकल्याचें कुटुंब आमकां चड म्हत्वाचें आनी आवडीचें. आमचें चडशा जाणांचें कुटुंबांत जल्मप, वाडप आनी मरप जाता. कुटुंबांत आनी कुटुंबाच्या वातावरणांत आमच्या जिविताक जायतें आमी शिंगतांव आनी आपणायतांव. हाकाच लागून दर एक कुटुंब एक मुलावी शाळा अशें म्हणलां. देखून खंयच्याय कुटुंबाक थोडे तरी मुलावे शेगून आसूंकूच गरज. मोग, एकवट, समजिकाय, बोगसणें, मागणें, दुसऱ्यांचो हुस्को आनी ल्हानविकाय हे आनी सोबार शेगून नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबांत पोरजोल्ले आमकां दिसूं येता. तर ह्या नाजारेताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन आमचें दर एकल्याचें कुटुंब शेगुनी आनी देखीवंत कुटुंबा सारकें जावंक आनी बरीं तत्वां आपणावंक तें जिवंक बागीवंत जुजे वाजाचे मोजतीन देवाची कृपा आनी बोल आमकां ह्या मिसान भेटेंत मागुया. तशेंच आमचे दियोसेसीन चलतल्या विधवां, विडोज, अनाथां, ऑफन्स, वॉर्डां, सिनियर्स आनी दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांक, मायग्रंट्स हांच्या वावरा खातीर हो दीस भेटयला. ताचे पासत मागुया. त्या भायर शिवोली आनी पणजे ह्या वाराडां पासत ह्या मिसांत आमी मागतांव. प्रितीच्या भयणी बाबनो, मनीस एक जुंवो न्हय. नो मॅन इज एन आयलंड. आमी ह्या समाजांत जियेतना एका कुटुंबांत जियेता आनी कुटुंबांत भावा भयणां आसतात. पूण गोडे जायते फावटी आमचे असोगतायेक लागून कुटुंबांत जियेतना गोडे आमी जबाबदारेची जावंक नात. एकामेका सोबें गोडे जी जबाबदारी आमचे सोबें आसा ती पाडूंक आमी विसरल्या. ह्या वेळार आमची एकल्याची असोगताय ओळखून घेवया आनी फुडाराक आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांत एकवटान मोगान जिवन आमकां जबाबदारी दिल्ली आसा ती पाडूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत बोड आनी कृपा मागुया. आनी ह्या वेळार आमचें धाकटें मोठें पातक घेवन ओळखून घेवन त्याच देवा लागीं सगल्या आमच्या असोगतायेचें बोगसणें मागुया. आनी देवाचे काकलुती कुला मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मोरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Subia kaklut ko, Subia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko. Sobia kaklut ko,
Amia kaklut ko. प्रार्थुया. थोडोच वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी भाग्योन जुझेवाजाक फुडें घालून सर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आयज कोण वाडदीस मनयतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचे पसत मागुया. जीं कोण दुखांत आसात, पिडेंत आसात, कश्ट उतात, जाणटे पिरायेर पावल्यांत, हॉस्पिटलांनी आसात, त्या भावणांचो उगडास करुया. भायल्या गांवांत वावर करतात, जांकां भुरग्याचें देणें फावो जावंक ना, जांकां नोकरी ना, तांचे पसत मागुया. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबाचो उगडास करुया. देवान आमकां सगल्यांक बरी भलायकी, शांती, सवस्काय फावो करूंक मागुया. कोरोना व्हायरस आनी दुसरेय पिडेंतली आमकां पयस दवरूंक मागुया. खेरीत भाशेन जेनी मिनेजीस हे आमचे भयणीच्या इंतेसांवा पासत मागुया. तिका बेगीनूच पर्मनंट नोकरी फावो जावंक. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मागता, आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें तूं आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बोड दी. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. रुताच्या पुस्तका वेलें वाचप. नितीदारांच्या दिसांनी देसान दुकोळ पडलो आनी जुदाच्या बेतलेहेमाचो एलिमेलेक नांवांचो कोण एकलो मनीस आपले बायलेक आनी दोगां पुतांक घेवन मोआबाच्या देसान बिराड करूंक गेलो. थंय एलिमेलेक न्योमीचो गोरकार मेलो आनी ती आपल्या दोगां पुतांक घेवन उरली. हे मोआबीत चेडवां कडेन लग्न जालें. एकल्याचें नांव ओर्पा आनी दुसऱ्याचें नांव रूथ. ती सुमार 10 वर्सां थंय रावलीं. मागीर न्योमीचे पूत मालोन आनी किल्योन दोगूय मेले आनी न्योमी आपले दोग पूत आनी घोव नासतना एकलीच उरली. त्या उपरांत तिणें आपल्या सुनाक घेवन मोआबिताच्या देसांतली भायर सरूंक चिंतलें. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोजेक भेट करूंक तांकां जेवण खाण दिता म्हूण तिणें आयकल्लें. पूण ओर्पा आपले सासूमांयचो उमाव घेवन आपल्या घरच्यांशी परतली. रुतान मात तिका सोडली ना. न्योमीन तिका म्हणलें, पळय, तुजें जाव आपल्या घरच्यांशी आनी आपल्या देवाशी परतली. तिचे भाशेन तुमी वच. पूण रुतान म्हणलें, तुका सोडूंक आनी तुजो सांगात पयस करूंक म्हाका बोळ करूं नाका, कारण तूं वेताय थंय हांव वेतलीं, तूं रावताय थंय हांव रावतलीं. तुजीं घरचीं म्हजीं घरचीं जातलीं आनी तुजो देव जातलो म्हजो देव. हे भाशेन न्योमी आपले मोआबीत सुने रुता बरोबर मोआबिताच्या देसांतली परती आयली. ती बेतलेहेमाक पावली तेन्ना जोवाचे पिकाचो काळ सुरू जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, ओतम्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर. परतून म्हणुया. ओतम्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर. जाचो आस्कारी जागोपाचो देव, जो कोण सोरेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. त्याच देवान रचला स्वर्ग आनी पृथ्वी, दोर्या आनी दोर्यांत आसा तें सगलें. जबाब. ओतम्या म्हज्या सोरेस्पराची स्तुती कर. सोरेस्पूर सदांच खऱ्या उतराचो, दुमाळो भोगतल्यांक खातीर तो नीत करता. भुकेल्ल्यांक तो गिरास दिता. कैद्यांच्यो सांखळी सोरेस्पूर तोडून उडयता. जबाब.
ओतम्या म्हज्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पूर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा, भागुलोल्यांक नीट उबी कोत्ता, सर्वेस्पूर पोरक्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पूर अपुरबाय कोत्ता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेंत तुजो देव, तोच सर्वेस्पूर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जबाब ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार उबी रावया. Zoi, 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 sorvesporak. Zoi, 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 sorvesporak. Zoi, sorvesporak, zoi, sorvesporak, zoi, sorvesporak. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा, तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. Zoi, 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 sorvesporak. Zoi, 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 sorvesporak. Zoi, sorvesporak, zoi, sorvesporak, zoi, sorvesporak. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लोका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima तुका सोम्या. नाय मुडलोल्या एका नोकरान जेजू वेतालो आनी ताचे बरोबर आसले ताचे शीस आनी खूब लोक. नोकराच्या दारवट्या लागशीं पावतना एकल्या मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताली. तो आपले आवयचो एकलोच पूत आनी ती एक विधवा. तिचे बरोबर नोकरांतलो खूब लोक आसलो. तिका पळयतूच तिचे चुरचुरे करून सोमयान तिका म्हणलें, रोडू नाका. आनी फुडें येवन तिरडेक हात लायलो. तिरडी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका आवयचे आदीन केलो. सगल्यांक भिरांत लागली आनी देवाची तुस्त करून ती म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. आनी ही ताची खबर आख्ख्या जुदेया सोभोवती गांवभर गाजली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय बऱ्या भाग्यवंत आनी देखीवंत कुटुंबाची वांगडी कशी जिवंक वावुरतना आमची शिराव. आयचो विशय 3 वस्तूंचेर लक्ष घालता: बरें कुटुंब, भाग्यवंत कुटुंब आनी देखीचें कुटुंब. आनी भाव भयणीनो, दुसरी एक वस्त हो विशय सांगता तो म्हणल्यार ह्या कुटुंबाची वांगडी कशी जिवंक आमी वावुरतना आमची शिराव. भाव भयणीनो, खंयचेंय कुटुंब परफेक्ट आमी म्हणूंक जायना. सगले कुटुंब दर दिसाक सगली वांगडी, कुटुंबाची वांगडी दर दिसा आपलो कुटुंब बरो, भाग्यवंत आनी देखीवंत करूंक वावुरतात. हो वावर एका दिसाचो न्हय, पूण मरो पर्यंत हो वावर दर एका कुटुंबान चालूच आसता. भाव भयणीनो, जायतीं वर्सां फाटीं हांव एका फिरगोचेंत म्हजी गवळी काकाळणी करतालो. आनी हे कुटुंबान एक गरीब कुटुंब आसलो. आवय बापूय आनी तांची धाकटुलीं 2 भुरगीं. भाव भयणीनो, ती एका तांचें आपणाचें घर नासलें. एका भाड्याच्या धाकटुल्या रुमान ती रावतालीं. आनी खूब गरीब ही फामील आसली. तांचो बापूय सादोसो वावर करताली, आवय लोकांच्या घरांत वावर करून आपलो कुटुंब ती वाडोवंक प्रयत्न करताली.
पूण भाव भयणीचो तोखणायची एक वस्त म्हणल्यार जरूय सगल्यो वस्तू तांच्या कुटुंबान नासल्यो पूण तांच्या कुटुंबान आसले ते म्हणल्यार मागणें आनी देवाचें आसणें. दर दिसाक ही आवय बापूय आपल्या धाकटुल्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक सायकलीर घेवन मिसाच्या बलिदानान ती वांटो घेताली. फिरगोचे सावन पयस तांचें घर आसलें पूण वत पावस थंडी म्हूण पोळे नासतना दर दिसा चुकोय नासतना आपल्या धाकटुल्या भुरग्यांक घेवन ही आवय बापूय मिसाच्या बलिदानान वांटो घेताली. आनी जायते फावटी म्हाका चुरचुऱ्या दिसताले कित्याक आमी जाणा पावसाचे दीस कितले हाल जातात, थंडी पडटा, गरमी जाता, पूण ह्या सगल्या दिसांनी आपल्या कुटुंबाक घेवन मिसाच्या बलिदानान ती वांटो घेताली. मिसाचें बलिदान जाल्या उपरांत तांकां घेवन पवित्र संस्कारा मुखार ब्लेसीड सॅक्रमेंटान तांकां घेवन ती बसताली. कसलोय फिरगोचेचो वावर आसल्यार पयलीं ती हो कुटूंब फिरगोचेंत आसलो. बाबूंनो त्या फिरगोचेंतलो हांव भायर सरलो आनी जायत्या वर्सांनी एका दिसा मडगांव हांव बाजारांत आसतना की उसुरेन म्हाका हात लायल्यान म्हणूंक लागलें, फादर तूं म्हाका वळखता? हांवें म्हणलें हांव वळखना. आनी ताची सांगाता 2 तरणाटी चेडवां आसलीं. मागीर ताणें म्हाका सांगलें, फादर हांव उमक्याच गांवची. आनी उपरांत भाव भयणीनो म्हाका उगडास आयलो आनी मागीर हांवें ताका विचारलें तुजो घरकार खंय आसा? आनी ताणें म्हाका म्हणलें, फादर थोड्याच म्हयन्यांनी तो आमच्या गांवांत आसलो, थोड्याच म्हयन्यांनी म्हज्या घरकाराक भायल्या गांवांत कोणें तरी नोकरी फावो केली. आनी देवान भाव भयणीनो ती म्हणोंक लागली, देवान आमचो कुटूंब खूब देण्यांनी भरलो. आज आमचें घर आसा, म्हजीं भुरगीं वाडोवन व्हडलीं जाल्यात आनीक हें देवाचें आसणें आमच्या कुटुंबान हांवें अणभवलां. तर भाव भयणीनो जरी तर एक कुटूंब देवाच्या आसऱ्या खाला रावता तो कुटूंब केन्नाच सांडना. हो आयचो विशय आमकां उगडास करता आनी आयची वाचपाय हेंच सोद आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आयचें पयलें वाचप रुथाच्या पुस्तकांतलें आमी घेतलां. जायते फावटी नवमीची खबर आमी आयकल्या. कोण भाशेन हे रूथ जरी नियोमी आपले दोनूय पूत ताचे मेलोले, घोव ताचो मेलोलो, एक सून तिका सोडून गेल्ली पूण रूथ तिचो सांगात सोडिना. रुथाचें जिवीत घोडेक आपल्या आवय बापायच्या घराक कितलें सुखाचें घोडे आसपाचें, वावर करूंक पडचो नासलो. ती एक गरीब फामील आसली, विधवा ती आसली. आनी रूथ बेस बरे भाशेन जाणा आसलें जरी तर हांव म्हजी सासूमायचे सांगाताक जरी तर हांव रावलें जायते गोश्ट म्हाका सोंसचें पडटलें. पयले सुवातेर बाबून ती गरीब आसल्या कारणान जेवण पासून तांकां घोडेक जायते फावटी उणें आसलें. आनी ह्याच खातीर रूथ जेन्ना शेत निवताली तेन्ना दुसऱ्याच्या शेतान कितें उरता तें पुजावंक ती वेताली. आनी बाबून इतले गोश्ट सोंसून शेकी कोण भाशेन देव ह्या कुटुंबाक राखता आनी वयर काडटा तें आमी जाणा. रुथाक बोआज नांवाचो एक घरकार फावो जाता आनी एक नव्यान ती कुटूंब आपलो बांदूंक पावतात. आयचे शुभ वर्तमान भाव भयणीनो असलीच एके विधवेची खबर आमकां मेळटा. ही विधवा तिचो पयले सुवातेर घरकार सोंपलोलो आनी तिचो एकलोच पूत जो आसलेलो तोय सोंपलोलो. आनीक आयच्या काळार घोडेक एक आवय जरी तर विधवा आसा कसलोय ना कसलो वावर करून तिणें आपलें उदारपरसण करूंक जाता. पूण जेजूच्या काळार भाव भयणीनो असलें नासलें. तूं विधवा जावप म्हणल्यार तूं एका कचऱ्या परी तुका लेखताले. कांयच सांबाळ नासलो, कोणूच तुजो सांबाळ करिनासलो आनी कसले काळी कुपां आपल्या कुटुंबान येतात ती ही ओस्तरी पळयता. आनी असले ओस्तरेक जेजू भेटूंक येता. जेजू आपली नदर तिचेर घालता. पयले सुवातेर भाव भयणीनो जेजूक दूख दिसता मरणाचें. जेजू एका मेल्ल्या मनशाक पळयता. जेजू ह्या संवसारांत ह्याच खातीर आयलो. पातका वरवीं मनीस मरनात आसलो आनी कोण भाशेन मरण मनशाचें निसणटण हाडटा हें घोडीक जेजूच्या दोळ्या मुखार आसलें. दुसरे सुवातेर जेजू पळयता दूख एके आवयचें. ती एक विधवा आसली आनी तिचो एकलोच आपुरबायेचो पूत जो तिचो सांगाती आसलो, जो तिचो सांबाळ करपाचो आसलो, ताकाय देवान आपोवन व्हेलोलो आनी हें दूख जेजू पळयता. तिसरे सुवातेर जेजू पळयता एक बरी ओस्तरी. कित्याक आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता तिचे बरोबर नोकरांतलो खूब लोक आसलो.
म्हणल्यार भाव भयणो ही घोडयेक अस्तरी एका बऱ्या मनाची आनी काळजाची आसली आनी ह्याच खातीर तिच्या दुखांत वांटो घेवंक घोडयेक तिच्या नोकरांतलो सगळो लोक तिचे सांगाताक आसलो आनी हे जेजू पळयता आनी जेजू कोणेच आदार मागो नासतना आपूण खूद तिच्या आदाराक येता तिच्या जो पूत जो मेलोलो ताका नव्यान जिवन करता आपले आवयक फावो करता तर भाव भयणो आयच्या दिसाक ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना आमच्याच कुटुंबाचेर आमी लक्ष घालुया आनी भाव भयणो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां जोण एकल्याक उगडास करतलो देर इज नो परफेक्ट फॅमिली वी हॅव नो परफेक्ट पेरंट्स वी आर नॉट परफेक्ट वी डू नॉट गेट मॅरीड टू परफेक्ट पर्सन नायदर डू वी हॅव परफेक्ट चिल्ड्रन वी हॅव कंप्लेन्ट्स of each other. We are disappointed by our family members. And therefore, no healthy family can be got without forgiveness. बाबून आमी सगळीं मनशां आमकां सगल्यांक असोगतायो आसात आमी देव न्हय देव सोपूर्ण ओन्ली गॉड इज परफेक्ट आमकां असोगत्या आसात पूण असल्यो असोगत्या आसून लेगून जायते फावटी आमी परफेक्ट आवय बापूय सोदता सोपूर्ण आवय बापूय परफेक्ट भुरगीं आमकां जाय परफेक्ट एनवायरमेंट आमकां जाय सगळें बेस बरे भाशेन आमच्या कुटुंबाक जाय आनी ह्याच खातीर असले आमकां मेळना म्हणटू जायते फावटी आमी निराशी जाता जायते फावटी आमच्या आवय बापूयचेर आमी तिडटा भुरग्यांचेर आमी रागार जाता आनीक आमचे कुटुंब सोपूर्ण जावचे सुवातेर जायते आडकोळींक सांपडलेले कुटुंब जावंक पावता तर पयले सुवातेर भाव भयणो आमच्या कुटुंबान आमी मानून घेवंक गरज की आमचें कुटुंब परफेक्ट न्हय आमच्या कुटुंबान जायत्यो असोगताय आसात आनी जरी तर सोंसणीकाय बोगसणे घेवन जरी तर आमी वावुरतलीं जाल्यार आमचे कुटुंबान खुशालकाय आमी भोगूंक पावतले आनी हे पवित्र कुटुंबांत आमी पळयता देर्स वॉज नेवर अ परफेक्ट फॅमिली जेजूक जल्मलो आनी मेलो ते पर्यंत कितले कोश्ट आनी धुमाळे आंकवार मारयेन आनी चुसेन सोंसूंक नाकाय दान गिरेजकाय तांचे लागीं नासली एक गरीब कुटुंब तो सगळें बरेंपण तांच्या कुटुंबान कडेन नासलें पूण कितें आसलें तातूंत ती खुशाल आसली एकामेकाक समजून एकामेकाक मानून घेवंक ती तयार आसली आनी ह्याच खातीर आज हो पवित्र कुटुंब आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबाक एक नमुनो दुसरे सुवातेर भाव भयणो आयचे शुभ वर्तमान आनी आयचे पयले वाचप सांगता ते भाशेन जायते मोमेंट्स ऑफ होपलेसनस आमचे कुटुंबान आसतले शुभ वर्तमान आमी आयकलां कोण भाशेन हें दूख तेच्या आवयच्या जिवितान आसलें आज आमच्या कुटुंबान असली जायती काळी कुपां आसतली कुडीक बेबदिकायेची अविस्वाशीपणाची झुजाची झोगड्याची नाटकायेची बेकारपणाची असली कितली कुपां आमच्या कुटुंबांत आसतली पूण आज जेजू आमकां जोड एकल्याक भासयता जरी तर एमावस वाटेर वेतल्या शिसांनी जेजूक आपणाची राव म्हूण आमंत्रण केलें आनी तांची दुखवलेली काळजां जेजून नव्यान बोरवाशान बोल्लीं जाल्यार आनीक जरी तर एका भुरग्याक जेजून मेल्ल्यांतलो नवोन जिवन केलो जाल्यार आमच्याय कुटुंबांतली ही काळी कुपां पयस करूंक जेजूक पदवी आसा म्हूण मानून घेवया जेजूक ह्या आमच्या कुटुंबान आमंत्रण दिवया आनी जेजूक आमच्या कुटुंबाचो माज करूंक वावरुया तिसरे सुवातेर भाव भयणो अशें म्हणलेलें आमी जायते फावटी आयकलां अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर आमच्याच कुटुंबाचेर आमी नदर मारया जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत सगळें घोडेक नासलें बरी नोकरी घोडेक आमच्या आवय बापायक नासली फावो तें घोडेक जेवण सुद्दां जायते फावटी नासलें बरें घर घोडेक नासलें पूण आसलें तें देवाचें आसणें देवाचो मोग आनी देवाची खुशी आमच्या कुटुंबांत जायते फावटी बाबून आमच्या आयज कुटुंबांनी हेर सगळें आसा आमकां बरे जॉब्स आसात बरे पयशे आसात घर आसा गाडयो आसात पूण जायते फावटी कितें गरजेचें तें ना म्हणल्यार देवाचें आसणें आनी देवाचो मोग आमच्या कुटुंबान जायते उणें आसा आनी ह्याच खातीर बाबूंनो आयज जायते कुटुंब निसंटनाचे वाटेर पावलेले आमी पळयता कित्याक आज मागण्याक वेळ ना एक तरणाटो म्हाका अशें म्हणटालो हांवें ताका विचारलें तुमी बराबर घरांत तेर्स करिनात तो म्हाका म्हणटालो हांव म्हजो प्रायवेट तेर्स करता म्हजो बापूय तेर्स करिना म्हजी आवय आपणाक जाय ते वेळार तेर्स करता म्हजी भयण आपणाक जाय ते वेळार तेर्स करता तर बाबूनो असले कुटुंबाची परिस्थिती आज आमची जाल्ली आसा तर आमच्या कुटुंबान देवाक आमंत्रण दिवया आनी निमाणे सुवातेर बाबूनो अशें म्हणटात देर आर नो बॅड पेरंट्स बट ओन्ली बॅड पेरंटींग
म्हळ्यार कोणूच वायट आवय बापूय आसा तशें आमी म्हणूंक जायना. कोणूच आवय बापूयक नाका आपली भुरगीं वायट दोशेर पावलेलीं. पूण भाव भयणीनो, जायते फावटी आवय बापूय कशी जबाबदारी कितें तें वळखूंक आनी समजूंक जायते फावटी आमी चुकता. देर आर नो बॅड पेरंट्स बट ओन्ली बॅड पेरंटींग. आमच्याच आवय बापायचेर आमी नदर मारया. कोणीक ती शिकलोली मनशां ना जायत, पूण तांकां आसली ते विजडम, तांकां जाणवाय आसली. कोणीक शिकूंक ना, केन्नाच इस्कॉलाक वचूंक ना, पूण आपल्या भुरग्यांक कोण भाशेन वयर काडची, कोण भाशेन तांकां शिस्तीन सांबाळची, कोण भाशेन तांकां करेक्ट करची, शिडकावची, तांकां फावो ती शाबासकी दिवची, ती आमची आवय बापूय जाणा आसली. भाव भयणीनो, आयची हीच आमच्या आवय बापायचेर आमी नदर मारया. तांचे कडल्यान शिकुया कोण भाशेन आमच्या भुरग्यांक आमी वाडोवची. आनी होच पवित्र कुटूंब आमकां आमच्या आवय बापायक एक नमुना. ह्या पवित्र कुटुंबाचेर आमी नदर मारल्यार हेंच आमकां दिसून येता कोण भाशेन तांणी जेजूक वाडयलो. आज भाग्यवंत जोसेफासाचे नोवेनांत आमी वांटो घेता. एक बरो कुटूंब ताचो आसलो म्हूण आज हो आमचो गांवचो पूत, आमचो गोंयचो पूत एक भाग्यवंत जावंक पावलो. तांच्या आवय बापायच्या जिविताक लागून हो सांत जावंक पावलो. तर आयच्या मिसाच्या बुलितान वांटो घेता आसतना आमच्याच कुटुंबाचेर आमी नदर मारया. जरी तर आमच्या कुटुंबांत कितें उणें आसा तें आमी भरून काडूंक वावरया. जरी तर आमच्या कुटुंबांत कसल्यो आळकुळी आसात, कितें आमच्या कुटुंबांत गरजेचें न्हय तें पयस करूंक वावर करुया. आनी खोच आल्तारार आनी थोड्याच वेळान आल्तारार उड्या स्वरुपान येतलो जेजू आमच्या कुटुंबाक बळ आनी आदार फावो करतलो. तो ताचीच कृपा आनी बळ आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केला. ह्या वेळार आमी सगळीं ह्या कुटुंबाचे जबाबदारेचे वांगडी कशे जिवंक आमची मागणी सर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमचे धर्मीक फुडारी तोकूच घेवन आमचे कुटुंब ल्हानवीक खालती मोगान आनी उस्क्यान भरलेले तशेंच मागण्यांचे जावंक आमकां शिकयतात आनी दाखयतात ती वाट आमी आपणावंक आनी जियोंक वावरूंक आनी चालू आसलोले परिशदे वरवीं कुटुंबीक जिविताक जायतें बरें येवंक देवाची कृपा आनी बळ मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बाबा, ही मागणी आय. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या बऱ्या करण्या वरवीं देखीवंत फुडारी जावंक आनी कसलोच भेदभाव करिनासतना कुटुंबाच्या बरेपणा पासत वावरूंक आनी आमच्या गोंयांत जावच्यो आसात त्या वेंचणुकां वरवीं बरो उदेक करून कुटुंबाक बरें हाडटलो सरकार येवंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बाबा, ही मागणी आय. ह्या नोवेनाचो फोड कसो आमची कुटुंबां मोगाची आनी देवभिरांतीची जावंक वावरूंक आनी थंय नाजरेताच्या पवित्र गराब्या बरी बरेपणा भाग्यवंतपण आनी बरी देख पडजळूंक आनी फुटी पडून इबाड जाल्ले गराबे परतून एकवटूंक
बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा ही मागणी आय. हो आयचो नोवेनाचो दीस दायसिजोच्या विधवा विडोस अनाथा ऑफन्स वॉर्डां सिनियर्स आनी दुसऱ्या प्रांताच्या लोकांक मायग्रंट्स हाच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या बऱ्या वावराचेर आशिर्वाद मागून तो फलावरीत जावं म्हूण तशेंच आयज आमी मागता त्या शिवोली आनी पणजे वारादांनी चलतल्या गवळीक वावराचेर आनी गवड्यांचेर बापाचो भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा ही मागणी आय. कोविड-19 हे पिडेक लागून आयज पासून आख्खो संवसार भिरांतीन जियेता. असल्या वेळार आमी सगळीं देवाक आनी एकामेका लागीं सोरून बरीं आनी बागेवंत मनशां जावंक आनी अशें देवान आमची काकलूत करून ही पिडा आमचे वेळी पयस करूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा ही मागणी आय. प्रितीच्या बापा, आमची मागणी आमच्या आवडे तुज्या मुखार आमी घातल्यात. थोडे आवडे मोठ्यान उचल्ल्यात, थोडी मागणी मनांतल्यान आमी गुप्ती उबारल्यात. ही सगळी मागणी स्विकार कर आनी आमकां सगल्यांक कितें गरजेचें कितें फायद्याचें तें तुज्याच उदारपणान फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां बापाक भेटयतना आमचे आनी आमच्या कुटुंबाचे सुख दूख वावर धंदो सपनां आनी हेर सगळे देवाक भेटया आनी गीत गावया तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापा एकूच सोडो दोफो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उण्या भितर लिपतात कोणयो तशी जेजू सवे सगली किरकोळ पातकी भुरगी तुजी गोवाच्यो कोणयो आमी अंधातोळ्यो आमी जेजूचे सावे आमी जेजूचे सावे मोच्या भाव भयणांनो, हें मोचें आनी तुमचें बलिदान
सर्व पदवेदार देवाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानेकांनी मोहिमेक आमचे नेके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. बाबा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानू. तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भोक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हांसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंय तुजें आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वेळवीक बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गाजयता. Pòvit, pòvitr, pòvit, dolbaranco sorvespor tu. Sorgani soncar, bolia dusza pojbowan, un sorgi tuka soj soj. Sorvespora cenavi, jeta taka soj. Un sorgi tuka soj soj. बाबा, करस तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो घूट पोरगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন zala, Gesù noviane tolo. Gesù melo, Gesù জীবন zala, Gesù noviane tolo. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगती पडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापाक
फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबणीची काकलूत कर. ताका आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोळ पुडयूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदूत, भाग्योन तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनां. आमेन. जेजून शिकवलेले मागणी हे वेळार बापाक आमी कोत्ताना भाग्योन दुजे बाजाक फुडें घालुया आनी आमचें कुटुंब जबाबदारेचे मागण्याचे जावंक मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवंशानत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. क्रिस्ता तुजी कुडा भगवत आमी शेवक वेता ती आमचेर जपती आनी कास्ताळी ना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दी. आमचे कुटुंब मागण्याचे एकवटाचे एकामेका सोब्यान उस्क्यान भरलेले समजिकायेचे करूंक सोदता तो सुमी जेजू हो पडयात आसा. हो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांनी येवंक सोदता आनी आमच्या कुटुंबान जिवंक आदार दिवंक सोदता. ताणें ह्या जेवणाक आपणें केलां ती खरेंच सुभागी. Sumia tuanmaşapirce maka favona. Kasran maka balaiki melteli. क्रिस्ताची कुडा निरोगात म्हाका सासनाच्या जिविताक पवित्र कुमन्याव घेवंक आमी आसात थंयच रावची. पाद्री वो सिस्टरी कोदेलीच्यो 4 वळी आसात तांचे मोदल्यान चलत दोनूय बाजूनी पवित्र कुमन्याव वाटीत फुडें वेतली. म्हणटूच हात मातसो उदीकूच भायर काडचो. पवित्र कुमन्याव फकत आतार घेवचो. दुसऱ्या धर्मांची कोण भाव भयणां आसात जाल्यार पवित्र कुमन्याव घेवचो न्हय पूण बसूनच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयतात ते मांडावळीन कुमन्याव घेवचो म्हूण आमची विनोती आसा. भक्तीपणान जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावया. तूं सर्गींचे गोडसाणेचो उंडो. ह्या वेळार जायतीं आमची बाबां भयणां घोडेकारां रावून आपल्या कामाच्या जाग्यार रावून आनी जायत्या हेरां जाग्यांनी रावून हे मिसांत वांटो घेतात आसतलीं. आनी आमकां हें भाग मेळटा ते भाशेन खूद ह्या माटवांत जेजूक शेवोंक
तांकां मेळ्ळो ना कित्याक तीं पयस आसात आनी देखून तांचे चिंतून ओतमीक वाटेन तरी तांच्या काळजान जेजू येवचो आनी हो ओतम्याचो एकवट जेजू मद्यान तांचे मदें जावचो म्हूण ही आमची आस. देखून तांच्या नांवान आनी तांचेच खातीर एक सुपुल्ले मागणी आमी करता जेजू लागीं पोरातून मागता सायबा खुद्द तुजी कूड आमच्या काळजान घेवंक जायना जाल्यार ओतमीक नदरेन तरी आमच्या काळजान ये. हे मागणें आमच्या भावां भयणांक बरोबर घेवन एकवटान करुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांचूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटान तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. तूं सोर्गीचे गोडसाणीचो हुंडो परदेसाक तूं सोर आमच्या काळजाचो ये सोदां काल जातू गिरास आमचो तुजे विरेत आमच्यान जीवन असो एक फामील एक पाय तुज भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सादे बसोन आतां तुज्या मेजार सोगली खावन सोर्गींचो उडो आमचे आवडे एक फामील एक पाय तुज भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सादे बसोन आतां तुज्या मेजार सोगले खावंक सोर्गींचो उडो आमचे आवडे. प्रार्थुया. सर्व पोदवेदारा देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानूं. हें आमी कालतेपणी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bądźmy bosi. Bavam भयणीनो, आयज आमचे मदें पणजे वारदाची फिरगोस्कारां आनी तांचे बरोबर आयलेले गवळी आनी हेर आमची लौकिकां आनी हेर मोठभाशी जायत्या भासांची सगलीं आमी भाव भयणां कशीं
ह्या पवित्र जाग्यार आयल्यांत. ही म्हजी कुशलकाय तुमकां हांगा पळोवंक आनी आतां तुमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतला तें जाण जावंक हांव पुरगोट करतां. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या काळजाची दिनवासनेची भावना तुमकां उक्ती करूंक सोदता. तुमकां चड देव बरें करूं. आमी जाणात फादर पासून म्हाका फादर कोण तो मागीर सांगता हांव तो पासून म्हाका विचारतालो फादर येवपाचें वो ना कितें करपाचें. खरें म्हणल्यार बाबा म्हणून हो व्हडलो प्रोश्ट आनी खरेंच म्हणल्यार आमच्या आतां ना तें हाचो जबाब आमचे लागीं ना. हांगा येवपाचें वो ना आमचे लागीं ना. पूण तरी आसतना देवाचेर पाती येवन देवाचो जायतो तुमकां मोग आसा म्हूण भाग्योन जेजेचो मोग आसा देखून आनी आमी सगळीं क्रिस्तांवां आमच्या भावार्थाक ओकोण गोवाय दिवंक तयार आसात देखून ह्या मनान तुमी धिरादीकपणान हांगा आयल्यान तुमकां हांव शाबासकी दितां. आनी बरोच भर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या तुमच्या खेरीत आसण्या पासत. आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तेन्ना तुमचे बरोबर आयिल्ल्या तुमच्या गवळी भावांक पाद्रींक चड नान ते पूण तरी आसतना इतलेंच म्हणल्यार आमकां व्हडलें जालें. पाद्री भाव मोठवाशी तुमी लौकीक आनी हेर जायतीं जाणां हे त्रास काडून तुमी आयल्यांत तुमचे आमकां चड अपुरबाय. देव बरें करूं. ह्या वाराचो डीन फादर सिप्रियान डिसिल्वा आमचे मदीं आसा. जाणें भार घेतला जायत्यो जबाबदारी आसात म्हणजे कोणें वाचपां करचीं कोणें हें तें करचें कोणें प्रवचन करचें कोणें मुखेल याज्ञीक जावचो ह्यो जबाबदाऱ्यो ताणें बरे भाशेन वांटून घातल्यात आनी आयज तुमी तें पळयलां. आमचे फादर रिचर्ड पिनेरान सांताक्रूजचो पादविगार ताणें येजमानपण चलयलां तो मुखेल याज्ञीक आसलेलो. मागीर आमचो तोरणाटो पाद्री जोफील डायस जो पातकूर कसो वावुरता फादर सिप्रियाना बरोबर तालिगांव ताणें देवाचें उतर आमकां बरे भाशेन परगोटलां ताकाय आमी दिन वाचतांव. आनी भाशेन तुमी सगल्यांनी आतबोट घालून जायत्या फिरगोजांनी दुसऱ्या दुसऱ्या फिरगोजांनी जावं कोणें वाचप केलां भावार्थ्याची मागणी केल्यान सुरवातीचीं उतरां केल्यान हे भाशेन सगलो राशीचो वावर आमी पळयता तो हाका लागून तुमकां आमी चड उपकारी. देव बरें करूं. आनीक तुमच्या सगल्या गवळीक वावराचेर तुमच्या गवळ्यां बरोबर आनी तुमचेर भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण आमी देवा कडेन परातून मागता. आतां तुमी म्हाका इल्लोसो वेळ दिवंक जाय. थोड्योश्यो सदांच्यो आमच्यो कळोवण्यो करूंक म्हत्वाच्योच कोत्ता गरजेच्योच त्यो कोत्ता. नव्यानाच्या दिसांनी मिसां हे भाशेन वांटलेलीं आसात आनी ह्या दिसांनी ते भाशेनूच ही पद्दत जाता. सकाळीं 6 वाजता 7:30 9:15 9:15 मीस रोमारीचे मीस आनी सांजे 4 वाजता हेंय बी रोमारीचे मीस जशें आतां आमी आसा. आनी मागीर सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन हे निमणे दिसाचे मीस. दोबाचीक परबे दिसा जानेराचे 16वेर आनी देवान आमकां कांय वर्सांनी आयतार दिला. जानेराची 16वी आयतार पडटा. मिसांची मांडावळ हे भाशेन आसा. सकाळीं 6:15 सकाळीं 5 6:15 7:30 8:30 आनी दोबाचीक परबेचे मीस 10 वाजता. आनी मागीर सांजे 4 वाजता आनी निमणे परबेचे मीस 5:30 वाजता ते इंग्लीश भाशेन. सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसाची तशेंच परबेच्या दिसाची कांय विचून काडलेलीं सगळींच न्हय कांय विचून काडलेलीं मिसां आमी लोकां पासत लायव्ह स्ट्रीम करीत आयल्यात. आज पासून पळय तुमी पळयतात जाल्यार हे मीस रेकॉर्ड जाता. इट्स लायव्ह. आनी हीच मिसां मागीर तुमकां त्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय मागीर दिश्टी पडटात. आतां होच सोयेक घेवन बाबा म्हणिनो ह्या बाबांची म्हाका अपुरबाय दिसता म्हूण हांव पुरगोट करूंक सोदतां. ह्या गंभीर परिस्थितीन कोवीड परिस्थितीन जायते आदाराचे ते आमकां जाले. जायते म्हणजे जायते आमचे मीस खरें म्हणल्यार बाबा म्हणिनो आमकां घरांतूच देखो अशें जालें. आनी तांचो मेहनतीचो वावर आमी आयज वाखाणटा. कित्याक ही तर आमकां सवलती नासल्यो जाल्यार बाबा म्हणिनो आमचो दर हरशीं तो देंवता. जायतो देंवपाचो मिसाक पासून जायते जाणांचे असलो परिणाम येयल्लो आसा. मीस सोडलां जायत्या जाणांनी मीस सोडलां. आमी आसूं आतां
चड त्रास पडटात आनी भाशेन बाबा म्हणिनो जायतें वायट जावपाचें घडये जायत पूण ह्या बाबड्या भावांनी आमकां जाय तो आदार केला आमकां मिसा आमच्या घरान टीव्हीचेर आमच्या मोबायलाचेर पासून ती एटलिस्ट पळोवंक मे बी नॉट टू पार्टिसिपेट बट एटलिस्ट टू वॉच देखून तांची हांव तोखणाय करतां दिन वाचतां आनी आमचो फुडार आमचे फुडले दीस कसले ते नकळो जावन तांचो जाय तो आदार घडये आमकां जाय पडटलो आदी फुडेंच आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच आमच्या आदाराक पावात म्हूण हांव विनंती करतां. भाग्यवंत जोसेफाची सांतवारीचे आमचे वर्सावळीचे कालेंदार आमी छापलेले आसात. खरें म्हणल्यार ह्या कालेंदराची वडवीक हांव सांगिना पूण थोड्यो वस्तू थंय आसात त्यो आमकां मातशे धर्माक बऱ्यो आनीक खरें म्हणल्यार आमकां पयलेच पावट जो तेर्स आमी भाग्यवंत जुजेवाजाचो करता जो मिसाचे सुरवातेक केल्लो पयलेच पावट आमकां तो आतां इंग्लिशीन मेवला. बिस्पा कडेन आमी ताची परवानगी मागली आमकां इंग्लीश भाशेन तेर्स ताचें अप्रुवल दी म्हूण आनी ताणें रोखडेंच आमकां दिलें आनी ह्या वर्साकतान आमी इंग्लीश भाशेन भाग्यवंत जुजेवाजाचो तेर्स केला आनी आमी फुडाराकूय करूंक सोदता. तेर्साकूच म्हूण लागून न्हय पूण हेरूय वस्तू थंय कांय आमी घातलेल्यो आसात म्हत्वाच्यो आमच्या भावार्थाच्यो त्यो आमच्या धर्माच्यो ताचो फायदो काडूंक तुमी हो कालेंदार तुमी दुसऱ्यांकूय तुमी घेवचो आनी दिवचो म्हूण आमी तुमचे लागीं विनंती करता पूण कोणाकूच फोर्स ना तुमकां दिसल्यार तो घेवचो. नोव्हेनाच्या दिसांनी तें परब मेरेन भाग्यवंत जुजेवाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली सांताचे मुर्तीचो पयसुस्तान ओमो घेवंक वो एक बेट दिवंक आनी असो वेळ आमी थारायला सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. खरें म्हणल्यार भाग्यवंत जुजेवाजाची मुर्ती हांगाय बी आसा आनी ताची रॅलीक स्वताचे भाशेन आमी ती दवरल्या पूण मातशें कुयदाद घेवचो मातशें पयस रावन तुमी उमो घेवचो म्हूण आमी विनंती करता. ह्या जाग्याच्यो थोड्यो सवलती तो तुमी जाणात हो जागो तुमकां नवो न्हय पूण तरी आसतना गरजेच्यो वस्तू बकरून ओतुमीक वस्तू चुकत म्हूण म्हाका भिरांत दिसता देखून कुमसार कोणूय करूंक सोदता जाल्यार थंय म्हज्या उजव्याक जावं कोण मिसा दिवंक सोदता ओ उपकार मागणी विनंती बरोवंक सोदता जाल्यार ओ देणगी डोनेशन दिवंक सोदता वो आमच्या स्टॉलांत कितेंय गरजेची वस्त तुका घेवंक जाय बगर आमचो कालेंदार हांव म्हणटालो थंय तो मेळटा. जिवाक बरें दिसना जाल्यार आमकां आकांताक थंय एक मेडिकल सेल आसा आनी मागीर टॉयलेट्स आसात फेरी आहा सरभोंवती पिवपाचें उदक आसा आनी आमचें सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन आसा जे आमचो एक दिवसिसान पाद्री आमकां हातून आदार करता. फादर फॅलिक्स लोबो मोगान तो करता आनी खरें म्हणल्यार पळोवंक गेल्यार व्हडल्यो म्हारग वस्तू नात थंय जस्ट अ मिनिमल रेट आनी हे भाशेन तो आमकां आदार करता. तुमकां दिसल्यार अगेन देर इज नो एड अबाउट दीस तुमकां दिसल्यार करून तुमी कोण पयसतान आयल्यान ती तुमच्यान थंय एक बॅट करूंक जाता. आतां निमणी वस्त बाबा म्हणून हांव सांगूंक येता ती मातशी म्हत्वाची आनी ती म्हणल्यार ह्या जाग्याची. जायती पावटी बाबा म्हणिनो जायते आमी आयकता जायते आमी आयकता आनी दवरता भितर आनी जायते पावटी जायते आयकता आनी ते आमी गिळोना भायर उडयता थंय सोतना म्हण आमी जाणात. देखून बाबा म्हणिनो आमी सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून स्वताचो आमी मोग करूंक स्वताची आपुरबाय करूंक स्वतानूच आमची पावलां मारूंक स्वतान आमची तकली चलोवंक स्वतान आमचें काळीज चलोवंक आनी काळीज आनी मन एक जावन स्वता प्रमाणे आमच्यो सगल्यो कोरण्यो दिसूंक हांव तुमच्या मनाचेर इल्लोसो उजवाड हाडूंक सोदतां हांगा आमचे जाग्या विशीं. तुमी जाणात बाबा म्हणिनो हो जागो जंय भाग्यवंत जुजेवाजाची नोवेना आनी परब जाता हो जागो सांकवाळचे इगोर्जेचो. आनी एक फावटी सांगता सांकवाळचे इगोर्जेचो आनी कोणाचोच न्हय. त्या भायर ह्या जाग्यार सरभोंवती आनीक एक 7 बाटां सादारा 7 more properties जंय तुमी थोड्यांनी तुमचे व्हेकल्स पार्क केल्ली आसात तुमी हांगा आयल्यांत. ती 7 आनी ही बाटां सगलीं सांकवाळची इगोर्जेचीं आनी आतां कोण खंयच्यान तरी उडल्यात आनी म्हणटात ती बाटां आपली बाटां म्हणटात आनी आपली करूंक सोदतात. They want to invent a history, which is not there. Invent a history, there's no history at all. आनी आमी बाबा म्हणिनो असल्या कन्याचेर विरुद्ध झुजता जायत्यो केसी चलतात कोर्टीच्यो आमी झुजत आसा आनी त्याय वतान तेय झुजतात
आनी आतां झुजोन जायना म्हणटोच दुसरी एक वायट एक पद्दत तांणी दवरलेली आसा आनी ती आमच्या धर्माचेर आड कांय धर्माच्या नांवान आमच्या भावां भयणां मदें फुटी घालतात, गैरसमज घालतात, फोटिंगपण परगट करतात आनी ह्यो सगल्यो सुवातो जागे आपले म्हूण परगट करूंक सोदतात. हातूंत सगळी आसा ती फोट. देखून बाबा भयणीनो, आमी असल्या नोस्त्याच्या उलोवपांनी वो तांच्या बरोवपांनी स्वत मानूंक फावना म्हूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां बाबा भयणीनो. हांगा कितेंच वास्कोळपण जावंक फावना, कित्याक हो देवाचो जागो इन 1606 ही इगोर्ज बांदलेली. 1606 ही इगोर्ज बांदलेली आनी ती कॉन्स्क्रेट केल्ली, देवाक भेटयल्ली. हांगा मिसां जातालीं, सगळे हांगा गवडीक वावर चलतालो. जुजे वाजान आपली चीट मोगाची 1 वर्सा उपरांत पाद्री जालो म्हणटोच हे इगोर्जेन चीट बरयल्ली. सायबडीच्या आल्तारा मुखार दिमी घालून ताणें चीट बरयल्ली ती हांगा. ल्हान व्हड जाला तो भाग्योन जुजे, हांगा ताणें आपलें सगळें केलां आपल्या धर्माचें. ही वॉज द पॅरिशन ऑफ दीस चर्च, सो टू से, एज अ पॅरिश. बाबा भयणीनो, इतलें जाणा जावन आमचे दोळे आमी दाखोवंक फावना आनी कोणाचेर म्हणूंक जायना ही आनी कितें आसलेलें आनी कितें आहा. ना, वी कॅनॉट टेक इट. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, आमचे लागीं हातयारां नात, आमचे लागीं दांडे तोणके नात, आमचे लागीं सुरयो नात, आमचे लागीं आसा तें मागणें. आनी आमच्या पादविकाराक अशें दिसलें, आमचे फादर कॅनेथ टॅलिस जो पादविकार हे इगोर्जेचो सांकवाळचे, ताका अशें दिसलें की आमी मागण्यांतल्यान हो तोणटो सुटावो करूंक जाय, मागण्यांतल्यान आमी झुजूंक जाय हें घेर मोरोपर्यान. आनी आमी आमचें कितें तें खरें म्हणल्यार तुमी कडेन इम्प्रेशन तुमकां मेळ्ळो तो फादर भाटांक झगडटा म्हणून. दीस इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ भाटांक झगडटा, इज नॉट दॅट. जें कितें आमचें तें दुसऱ्यान बेश्टें चोरयां खावंक फावना. कायद्यान आमचें तें आमचें, तुजें तें तुजें. दीस इज जस्टीस. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, तें भाट जावं मागीर कितेंय जावं, आमी आमच्या हक्काक आमी झगडूंक जाय. देखून मागण्याच्या आदारान आमी हें करूंक सोदता. आनी फादर कॅनेथाचें मन जालें की जानेराच्या ह्या म्हयन्याचे 23 ताचे उपरांत दर आयताराक हांगा मागण्याची एक रीत चलोवंक. दॅट वील बी अ कॅरिझमॅटीक प्रेस सर्वीस. आनी मीस सांजे 3 ते 6 पर्यंत हांगा असलो कार्यक्रम चलतलो ह्या जाग्यार. जानेराचे 23 ते फुडल्या पर्यंत दर आयताराक आफ्टर 23rd of January onwards दर आयताराक हांगा मागण्यांची जमात जातली. मिसा बरोबर 3 ते 6 पर्यंत आनीक असलो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडला. दीस इज आवर वेपन, दीस इज आवर मोटीव. देखून बाबा भयणीनो, तुमी आमकां तुमच्या मागण्यान दवरात. हांगा तुमकां येवंक जायना जाल्यार तुमच्या घरांनी पासून तुमच्या तेरसाच्या वेळार मिसांनी ह्या तोंट्या पासून मागात. आनी खरें म्हणल्यार म्हजो तुजो हो तोंटो अशें म्हणपाचें ना. आतां हो आमचो तोंटो. लेट अस ओन अप द प्रॉब्लम. आमच्या दिओसीसीचो तोंटो तो. एंड when I say diocese, we all belong to this diocese. देखून बाबा भयणीनो, सगल्यांनी आमी ही मेहनत करून आमच्या हक्काक झुजूंक मागण्यांतल्यान देवा कडेन हे उपकार भागून जुजेक फुडें घालून मागुया. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. सान जुजे वाजाचे नोवेना मागणे उपकार करून म्हजे फाटल्यान म्हणचे. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी ओपले. ताच्या पावलार पाऊल दवरून तुज्या सेवका भाग्यवन सेवाजान पवित्र आत्म्याची स्फूर्तीन आनी आंकवार मरेच्या आसऱ्या काल
आपल्या आख्या जिवितान आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कोडण्यो बऱ्यो कोडण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलोन भाग्यवानपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिको मारून पवित्र सोबीन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताच्याच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना बरी बागीवंत आनी देखीवंत कुटुंबां जावन नाजरेतच्या कुटुंबा सारकी आमची कुटुंबां करूंक आमी वावरूंक सांताची मोजत मागून गीत गावया जुजे वाजा आमच्या बावा बागीवोन जाल्ल्या आमच्या बावा विनोयत्यांक तुजी मोजूत पावय साक्षी दिवंक थंयसर बावार पोसरूंक बोर बीन बोर आमकां जागोय जुजे वाजा आमच्या बावा तुजे पासो आर्गामोयमा Papa Jesus, povitr atmeam, morga moima, sasna. Juse vaza, amcha baba, tuce pasot, arga moima. Papa Jesus, povitr atmeam, arga moima, sasna.